भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मोरयेक कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाची माये आंबा पासोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. इसाया प्रवाद पुस्तकान 60 ओळ 19. आयसाय चॅप्टर 60 वर्स 19. ह्या फुडें दिसाचो सूर्य तुजो उजवाड जावचो ना. ह्या फुडें दिसाचो सूर्य तुजो उजवाड जावचो ना आनी रातचे चंद्रीम प्रकाश तुका उजवाड दिवचो ना आनी रातच्या चंद्राचो प्रकाश तुका उजवाड दिवचो ना. कित्याक सर्वेस्पोर तुजो सासणीक उजवाड जातलो. सर्वेस्पोर तुजो सासणीक उजवाड जातलो. सर्वेस्पोर तुजो सासणीक उजवाड जातलो. मोगाचनो देव बरो दीस तुमकां जाणेकला फौज करूं दी. आयचो दीस हे वर्तो आशिर्वाद असो आनी बेसव असो. देवाचे उतार म्हणटगी ह्या फुडें दिसाचो सूर्य तुजो उजवाड जावचो ना आनी रातचो चंद्र प्रकाश तुका उजवाड दिवचो ना. कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुजो देव तुजी महिमा जातलो. आनी तुजो देव तुजी महिमा जातलो. आनी तुजो देव तुजी महिमा आनी जातलो. तुजो देव तुजी महिमा म्हज्या जातलो. म्हटल्यार म्हळ्यार ह्या फुडा या फुडा तुजो सूर्य अस्तमचो ना तुजो सूर्य अस्तमचो वा ना तुजो चंद्र नाश जावचो ना. वा तुजो चंद्र नाश जावचो ना. कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासणीक उजवाड जातलो. कित्याक सर्वेस्पोर तुजो सासणीक उजवाड कित्याक जातलो. सर्वेस्पर तुजो सासणीक उजवाड जातलो. कित्याक सर्वेस्पोर तुजो सासणीक उजवाड जातलो. कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासणीक उजवाड जातलो. कित्याक सर्वेस्पोर तुजो सासणीक उजवाड जातलो. कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासणीक उजवाड जातलो. कित्याक सर्वेस्पोर तुजो सासणीक उजवाड जातलो. इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत आविश्वर 9 ओळ 1 ओळ 1 काळोखान चलतल्या लोकांक काळोखान चलतल्या लोकांक जाणकले सकाळचे वर्ड ऑफ गॉड पुढे रिपीट करा. जावं फ्रॉम हरी आयकत उसार आहे वेळा उसारता आसतना कितेकी एका तराची भितरल्या बदलावण सुरू जाता. एक दैवीक सकत
तुम्ही अनुभव करू शकता. वडताला म्हणा, काळोखान चलतेल्या लोकांक काळोखान चलतल्या लोकांक एक वड उजवाड दिश्टीक पडलो. एक वड उजवाड दिसती एक वड उजवाड दिश्टीक पडलो. एक वड उजवाड दिसती मरणाच्या सवलेच्या देशात रावतल्याचेर मरणाच्या सावळेच्या देशांत एक रावतल्यांचेर उजवाड फांकलो. एक उजवाड एक उजवाड फांकलो. एक उजवाड एक फांकलो. उजवाड फांकलो. एक उजवाड फांकलो. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. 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 मगाच्या भाव भयणानो, सकाळच्या कितें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करायला म्हणल्यार तुम्ही चिंतून फुरो. हे आमकां कळीत आसा, हे वाचते आसा. आतां आदव्यांत काळार क्रिस्मस तयार आसतना हे वर्ड ऑफ गॉड बापूर आमकां कळीत आसा. जायते वर्स जावन आमी शिकला, आमकां कळीत आसा. दिल्ली एक टेस्टमनी तुमच्या मुखार ह्या सकाळीच्या वेळा हांव दवरता. म्हज्या मोगाच्या न्हू एका सुवातेर पारगांवांत एक व्यक्ती काम करनासलो आनी जायते कश्ट ते जिवितान आसले. जायते त्या मोबायली दिल्ली टेस्टमनी आनी जायते कश्ट आसले जिवितान. कित्याक म्हळ्यार घर ताच्या अर्द्याक रावला. सडनली विजा तेजी कॅन्सल जाली आनी 6 जाणां भुरगीं आनी प्रत्येक तरान आवय तेच्या सांगात रावता आनी प्रत्येक तरान हाचे भयणीक एक पोलियो जाला आनी ती भयण बरें भलेकेन बरी ना तेय सांगात रावता. हे व्हडले कुटांब म्हणल्यार बरी आनी भाव जिवितांत कश्ट आसा, जबाबदारी आसा, जबाबदारी जायती जबाबदारी. भयण हांगा विकाला आसा आनी आवय घराच रावता आनी बायल हे सगळ्यांक 6 जाणां भुरग्यांक नंडेक आनी तशें सासूमाय सगळें हँडल करना आसा. आनी हो भाव पारगांवांत गेलो, थोडे दिस जोडता आसतना विजा कॅन्सल व्हरतू विजा मारूंक जावना. कश्टाक सांपडलो, कश्टाक वळख चलो आनी कितें करचें मुखार हरी आसा. गोबायला उलोवचें, बाय चान्स म्हाका डिपोर्ट केला, म्हाका दंड धाडला, हांवें कितें करचें. हे व्हडलें टेन्शन तांकां. म्हज्या मगजचे न्हू सुमार वर्सां पयलीं मागण्याचें लिंक तांकां मेळ्ळें. कंटिन्यू घोव आनी बायल मागणी आयकतली आनी देवाचे उतार तांणी शेअर करचें. घोवान नेगेटिव्ह सांगला, बायलेन देवाचे उतार शेअर करचें. बायलेन नेगेटिव्ह सांगला, घोवान देवाचे उतार शेअर करचें. पळया, एकामेकाक ते प्रिचर जाले, एकामेकाक ते प्रिचर जाले. एकामेकाक देवाचे उतार वांटून. केदाळा तूं देवाचे उतार वांटून दिताय, केदाळ तूं देवाशें उलयताय, केदाळ सोम्या विशयी उलयताय. सोम्यान तशें केलां, सोम्यान अशें केलां. आज खंयची पवित्रपणाचे हे सांता भक्ताचे विशय हे परतून तीच स्टोरी तूं रिपीट करताय, हे उडास करताय. म्हज्या मोगाची न्हू ते दैवीक सकत वाळून येता, दैवीक सकत वाळून येता. केदाळाय घोवा नेगेटिव्ह उलयता, बायलेन ताका शिकोवचें. पळय, देवाचे उतर अशें म्हणटा, देवाचे उतर अशें म्हणटा. जेन्ना बायल करता घोवाचे भियेनाका, वर्ड ऑफ गॉड अशें म्हणटा. अशें तांचे दीस धैर्यान वेते आसले. एक दीस इमिग्रेशनान ताका धरलें. इमिग्रेशन धरता आसतना सुमार 8-9 म्हयने विजा ताच्या पासपोर्टान नासली आनी 100% कळ्ळें की तो डिपोर्ट. 100% पासपोर्ट उक्तकून इमिग्रेशन पळयलें आनी इमिग्रेशन म्हणा लागलें की तुका विजा ना. हो व्यक्ती म्हणून वय म्हाका विजा ना. आनी तुका कळटा सडन इमिग्रेशन म्हणलें तुका कळीत आसा ह्या कंट्रीक विजा नासता रावचें सूख म्हणून आनी हांगा डिपोर्ट करता म्हणून तुका कळीत आसा तुका आज इंडिया वचूंक आसा. सडनली हो भाव म्हणालो की खरें म्हाका कळीत आसा सूख म्हजी सूख जावन आसा, हांवें सूख केला आनी म्हाका तुमी डिपोर्ट करतात. इंडियात येय खरें सगळे अधिकार तुमच्या हातांत आसा, पावर आनी अथॉरिटी तुमच्या हातांत आसा. जाल्यार म्हज्या जिवितान कश्ट आसा. म्हाका 6 जाणां भुरगीं, म्हजी भयण पोलियो, म्हजी आवय म्हज्या सांगात आसा, म्हजे बायल तांकां सगळ्यां सांबाळटा. हांवें हांगा धाडल्या पयशाद्वारे. तुमकां म्हजे दया दिसता वयस जाल्यार थोडे दीस म्हाका तुमी अवकाश दियेत. म्हज्या मोगाचें सडनली उतर आयकत आसतना सुमार 6 जाणां इमिग्रेशन आसले. एकच बरें थाटाक जालें. ताणें ग्रूप तेजो पासपोर्ट काडून तो ग्रुपान डिसायड केलें आनी म्हणलें की तुजे समस्ये आमकां कळीत जाता, आमी तुवें सांगल्या उतराचेर पाती येता. थोडे दीस काम कर, तूं समस्या परिहार जावंक आनी वेगी विसा मानगे आनी तुज्या गांवांत पाटी वच. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भावान दिलें टेस्टमनी कशें देव म्हज्या जिवितांत उजवाड जावन आयलो. मोगाचें न्हू कित्याक टेस्टमनी सांगलें म्हणल्यार उतार देवाचे आमकां धैर्य दिवचें उतार, बोड दिवचें उतार.
आज आदार दिवचे उतार तुका आनी म्हाका आज कितें म्हणटा एकडे हांगा पळया इसाया प्रवादी पुस्तकांत 29 वर एक काळोखान चलतेल्या लोकांक एक उजवाड दिश्टीक पडलो. म्हज्या मोगाचे न्हू भिरांतेन भाव चलतलो, गांवचेनीन भाव चलतलो. दिसान दीस देवाचे उतार आदार आसरो भरवसो दुसरी खंयची वाट आसना. तसल्या संदर्भार सांकळेक सांपडल्या वेळार देवानच ह्या भाव राखून वेले, सांबाळ वेले, बाचविला बेली. तर म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या भावाक सांबाळलो देव तुका आनी म्हाका सांबाळिना गी सोमाराच्या दिसा. ह्या भावाक रक्षण दिलो देव तुका आनी म्हाका आज रक्षण दिना गी. आज ह्या भावाक वाट केलो देव, ह्या भावाचे कष्ट जाण जालो देव, ह्या भावाक आदार पावलो देव. आज म्हज्या आनी तुज्या आदाराक तो पावसो नागी एक शर्मार घेवन आयचो दीस तूं आनी हांव आराम करया. कित्याक देवान अब्रामाक सोडलें गी. उतर पुरायचे भुरगे दिला री त्या भुरग्या परतून बलिपेटे म्हणून गी. बलिपेटो गेल्ल्या वेळार भुरग्याक अब्रामाक देवान राखोना गी. इवन इसाका मोरोंक दिले गी. या अब्रामाक सार भुरगीं दिता म्हणून फसयले गे देवान. ना म्हज्या मोगाचेर देव विश्वासी विश्वासी विश्वासी. कोणा दुखयल्ल्या खेडल्ल्या काळीस फापशिल्ल्या आज सगळे कुडके जाल्ल्या हान्ना भुरग्याची दण दिवना गी देवान. दिवना गी पिनेना भुरगीं दिली. पिनेना देवान परतून बदला घेवना. पिनेना चिंता सोडले जाल्यार हांगा हान्नाक देवान वयर उबारले. हान्नाक भुरग्याची दण 5 भुरगीं देवान हान्ना उतार प्रायर फावो केली. हान्नान मागले एक जॉन चॅप्टर 10 वर्स 10 बरोवन ओमताच्या मापान हांव तुका दितालो. बरोवन ओमताच्या मापान. त्या खातीर आज निराश पावो नाका. संतोषाचे दीस जावन आसा, कुशलकायेचे दीस जावन आसा. नाही की म्हज्या मोगाचे न्हू ओन्ली आमी नासला तशें संतोष न्ही. सोम्याच्या मोगात आमी संतोष पावूंक जाय. सोम्याच्या राजात आमी संतोष पावूंक जाय. कुशाल जाया, सदांच कुशाल जाया. कोणातय सोम्यातय देवाची उतरातय, देवाची उतरातय सदांच संतोषा. कुशाल जाया, कुशाल जाया. एकडे म्हज्या मोगाचे न्हू आमच्या दोळ्या आमी दांपया. आज सोम्या अर्घा दिवया आमी. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घा दिता, तुका आमी वाकणटाव, तुका आमी दिनवासता. तो विस्वासी दयाळ काकुदा जावन आसाय. तुज्या भुरग्यांचो तूं मोग करना आसाय. तुज्या भुरग्यांक तूं राखून आसाय आनी सांबाळून आसाय. हर एका दिसा तुज्या भुरग्यांच्या वरती दया तूं दाखोवन आसाय. सांडणारी कोणेय तूं आमकां सांडिनाय. खंयच्या खंयच्या रितीन उसवाड जावन आमच्या जिवितांत तूं येते आसाय. खंयच्या खंयच्या जिवितांत उसवाड जावन आमकां राखोवंक सांबाळूंक येते आसाय. त्या खातीर आज आमी तुका अर्घा दिता, वाकणटा, दिनवासता. तुज्या विश्वासी मोगान तूं आमकां भरते आसाय. तुज्या कृपेन तूं आमकां भरते आसाय. सोम्या तुज्या काकुती खातीर काळज जाता. आमी तुका अर्घा दिता, वाकणटा, दिनवासता, होगळसिता म्हणून गायनाद्वारे सगळे सांगात म्हज्या देवा जेसू जेसू म्हज्या राया. जेसू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सेवा. जेसू म्हज्या जेसू म्हज्या देवा. जेसू जेसू म्हज्या राया. जेसू म्हज्या जिवा म्हज्या देवा म्हज्या सेवा. कैसर वस्तू सोम्या हांव तुझ्या सूत्रा सासते जिविताची तो जिविताची जर सवर आसाय. सदांच ह्या भुरग्याक राखताय आनी सांबाळटाय. तुज्या भुरग्याचो तो मोग करताय. तुज्या भुरग्याच्यो थंय बी सगळें थेवयते आसा म्हणा. वय सोम्या जेसू म्हाका जिवीत दिवचे उतर. खंयसर आसा सोम्या खंयसर
वसो सोड धरून स्वार तुझे लागी आसा सोमिया म्हाका जिवीत दिवचे जेसू म्हज्या देवा जेसू म्हज्या जेसू म्हज्या जीवा म्हज्या देवा म्हज्या सेवा सर्वांतर मारिया नमकांतना We praise you, Jesus. Glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. जरमाया प्रवादी पुस्तकात 22:17 सदा आम्ही ऐकला सदा आम्ही ऐकला सदा आम्ही ऐकला आमचे जिभेर आसा बाहेट आसा तर एक वळी घेवया आणि तुझे गाय बरे करतलो म्हणया आमी आणि तुझे गाय बरे करतलो बर्तन म्हणया आमी आणि तुझे गाय बरे करतलो उलयता तो सर्वेस्पर उलयता तो सर्वेस आणि तुझे गाय बरे करतलो आणि तुझे गाय बरे करतलो उलयता तो सर्वेस्पर उलयता तो सर्वेस उलयता तो सर्वेस्पर उलयता तो सर्वेस बरे प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. एक सेंटेन्स पुरवाची आणि तुझे गाय बरे करतलो बघायचे न्हू आमकां बरी एक दिसा पिनेना हान्ना हान्ना पिनेना सगळ्यांक आमकां कळीत आसा सगळ्यांक कळीत आसा हान्ना कोण पिनेना कोण एलकायन कोण अशें बघायचे न्हू हान्नाक एक्झॅक्टली कळीत आसते आनी म्हाका भुरगीं जायत आसता पिनेनाक कळीत आसते आनी भुरगीं हान्नाक जायना हान्ना केंटा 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 अशें बघायचे न्हू हान्ना कितें करता देवाच्या मंदिरात वता आणि देवा मुखार आपले काळीज उक्ते करता एक ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मुखार दवरता एक दीस एक भांगार लोंकडा लागीं सांगता की पळय लोंकाडस म्हाकाय धाडयता आनी आकार करता आनी मोव करता सेम लोकाड तुकाय धाडयता तुका आकार करता घट करता आसा जेन्ना म्हाका धाडयता आवाज येना तुका धाडयता आसतना ढण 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 करून आवाज येता परतून म्हणटा काणी सारकी आयकय म्हणजे मग थोडी काणी उडास उरोवन आमकां देवाच्यो तरी बऱ्यार ती उरता म्हणजे मग न्हू एक भांगाराचें रुपणें लोंकडाच्या रुपणां सांगता की सायबा पळय एक लोंकाड तुय लोंकाड आनी एक लोंकाड तुकाय धाडयता तुका आकार करता म्हाकाय धाडयता आनी आकार करता बट लोंकाड आनी तुका धाडयतना ढाण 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 करून आवाज जाता आनी म्हाका धाडयतना आवाजच येना कित्याक ताकाच हे लोंकाड म्हणटा की पळय तुका धाडयता आसतना तूं भांगार आनी तुका धाडोवच्या लोंकडांक ताका व्हडले आवाज जायना बट म्हाका धाडोवचे लोंकाड म्हजोच जावन आसा तो पराया म्हळ्यार दुसरो तुका आवाज तितलो जायना म्हज्याच मनशान म्हाका मारता आसतना व्हडल्यान आवाज जाता कित्याक तो म्हजो तो म्हजो तो म्हजो उडा आसो काणी आसो म्हज्या मोगाचें न्हू आज दुसऱ्यान आमकां दुखयल्यार व्हडले भोगाना ट्रेनीर एक धक्को दिल्यार आमकां व्हडले भोगाना रोड सायडीर कोणें आमकां पांय दिल्ले वयस जाल्यार पडलो वयस जाल्यार सॉरी म्हण आमी वेते आसा तेच आमच्याच मनशान इल्लेशे बोट लायिल्ले वयस जाल्यार इल्लेशे आज बोट तेजे लागले वयस जाल्यार आमी एकदम रागान पळयना की म्हज्या मोगाचें न्हू आज म्हजें बोट इल्लेशे म्हज्या आज भावाक या कुटुंबांतल्या सणाक कितें राग आसा मनस्ताप आसा ते लागलो वयस जाल्यार एकच पटी तो रागार पळोवन कितें तो दोळे दिसना गी कितले फुडें म्हणनात ती आमी कित्याक आपले आपले म्हज्या मोगाचें न्हू त्या खातीर पळया हान्नाच्या जिवितांत
जावं भुरगीं नातल्या म्हण दूख ना ताका जावं उतर प्राय पावला भुरग्याची तेणें वाजड म्हणली तिका दूख ना आपल्या मनशान उलयता डण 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 करून आवाज येतालो म्हज्या मगाचे न्हू ते सोसूंक जायनातले आनी ती धांवली देवाच्या मंदिरात हे सोम्या कांयच विसरना म्हाका कळीत आसा इम्पॉसिबल जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 जॉब 42 वर्स 2 कित्याक तूं सगळें करूंक शकताय आनी तूं कांयच असाध्य न्हय म्हण हांव जाणा म्हजे द्वारे जायना आनी 100% उत्तर प्रदेशाचेर भुरगीं जावंकच जायना एक ऑप्शन चान्स आसा तूं सर्ग आनी संवसार रस्तो देव दर्यांतलो रस्तो केलाय न्हंयतल्यान रस्तो केलाय फारावाच्या सैन्या बुडयलाय तसलो देव तूं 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 तुजेर कितें तरी करूंक जाता कित्याक आपल्याक मारते आसा आपल्या दुखयते आसा त्या खातीर तुवें कितें म्हणी करूंकच जाय कितें म्हणी हांव काण म्हणिना 10 भुरगीं दी 5 भुरगीं 4 भुरगीं म्हणना एक भुरगो दी पुरो आनी दिल्ल्या तक्षण तो दिल्लो भुरगोय तुकाच दिता ओन्ली आपूण वांजडी न्हय म्हण लोकांनी सांगूंक जाय लोकांनी न्हय बिनेनान सांगूंक जाय वा तिचें वांजडपण गेलां आनी वांजडी न्हय ती इतलेंच पुरो म्हज्या मोगाचें न्हू पळया अन्नाचे मागणे देवा मुखार पावले आनी देवान सामुएल म्हणल्या एका भुरग्याक दिलें मोगाचें हे बायबलाची घडीत अनेक काणी आतां रियल लायफार आमी रियल लायफ हांगा उतार म्हणटा की आमकां आनी तुजें गाय बरें करतलो उलयता तो सर्वेस पोर अनेक म्हणटा कीर्तन 147 वळ 3 म्हणटा की फपसाली काळजा तो बरी करता आनी तांचे गाय तो बांधता आनी तांचे गाय तो बांधता आनी तांचे गाय तो बांधता परतून म्हणटा की सिराक चॅप्टर 25 वर्स 13 सिराक चॅप्टर 25 वर्स 13 कसलोय गाय जावं पूण काळजाचो गाय नाका परतून म्हणटा कसलोय गाय जावं पूण काळजाचो गाय नाका काळजाचो गाय नाका म्हज्या मगाचे न्हू एका मनशाच्या काळजान मारलो मार विसरात काळजा पडलो गाय विसरोंक जायना ते घास कुटुंबाच्यांनी तुज्याच भावान कोर्टात केस केल्या वेळा तुज्याच भयणीन कोर्टान आसता आसतना तोंड गुंडयल्ल्या वेळा तुज्याच आज आवय बापयन माय मावान भाव भयणीन भुरग्यांनी विंगडपण तुवें चिंतल्या वेळा तुजें काळीज पिंजलां जायतीं जाणां ह्या जेजूच्या जल्माच्या दारार आसतना दुखेस्त आसात तुमी रडनत आसात आज विशेष दनपरां आराधन पेकोणे खातीर मागया पेकोणे खातीर काळजाचो गाय आपल्या मनशान मारतना ढण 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 आवाज तुज्या भितर आयला आनी तूं दुखेस्त जाय तुज्यान सोसूंक जायना तुज्या विसरोंक जायना पिंजला तुजें काळीज आज एकच फिरगेचेत आमी वेताव एकच वाड्यान वेताव जाल्यारय एकामेकाचें तोंड आमी पळोवंक जायना आमच्या जायना तिणें मारलो मार भितर रोंबला ताणें मारलो मार भितर रोंबला जावं पुरो कानपाट्यार मारूंक ना जावं पुरो बोडयेन हातोड्यान मारूंक ना एक जिबेन मारलो मार घस्क करून भितर एकला जिबेन मारलो मार मोगाचें आज देवाचे उतार तुका जिबेन मारलो मार काडूंक आदार दिता त्या खातीर जिवा प्रमाणे शिपोरता 10 म्हणटगी हांव आयला तांकां जिवीत मेळो पूण भरपूर वमताच्या मापान ते मेळो म्हण आयला परतून जिवा प्रमाणे शिपोर 14 म्हणटगी जेजून तांकां जाप दिली हांवच वाट जिवीत हांवच वाट सत आनी जिवीत म्हजे मरिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानच बापा सरशीन वचोंक जायना एकडे आमचे दोळे धांपया एक ल्हानशे काणये द्वारे आमचे जिवीत परिवर्तन करया विसरोंक आज सुमेची कृपा मागया त्या जेजूची कृपा मागया आज म्हजे काळीज हांव तुका दिता जेजू सकाळीच्या वेळेस सांगा प्रत्येक तर म्हजे काळीज हांव तुका दिता जेजू घे सुम्या म्हजे काळीज घे सुम्या म्हजे काळीज फपसल्ले काळीज घे जेजू फपसल्ले काळीज घे जेजू म्हजे काळजा हात लाय जेजू म्हजे काळजा गुण कर जेजू फेकय जेजू
जायत्या बाबाने दोळ्यांत दुखा गळटा आसा तुमच्या भुरग्यांनी दुखयला जायती भुरगीं पारगांवांत शिकते आसात व्हडली स्वप्नां तुमकां दिला आज ते खंय वायट संवय सांपडला सॅलरी तुमकां धाडिनात आज तुमच्या सारखे फोन करून उलयनात तुमकां दुखयते आसात बेबतेपणां सांपडोन आसात तुम्ही रडोन आसात आज जेजूक सांग्या वळा जेजूक सांग्या वळा जेजूक सांग्या वळा जेजू ह्या सकाळीच्या वेळा म्हजी खंत म्हजी बेजाराय म्हजी इराय म्हजी अस्कत म्हजी उणेपण पयस कर जेजू तुझ्या रक्तार म्हाका नितळ कर सगळ्या वायटांतल्यान म्हाका निवार जेजू आज आयुश्यांत आसल्या वेंटिलेटर असल्या मरणाच्या तणेर असल्या लास्ट स्टेजर असल्या कष्टातल्या वळवळटल्या आज दुखा गळयतल्या अनवरात सांपडल्या रिणांत सांपडल्या आज कोणा मोस केला दिल्ले पैसे पाटी दिना म्हणला घात केला असल्या सांकळ्याक सांपडल्या तुझ्या भुरग्यांचे तुझे दैवी सगळ्यात वतय सोम्यावळा सोम्या फापसली काळजा तू एकलोच बरी करते असाय फापसली काळजा तू एकलोच बरी करते असाय फापसली काळजा तू एकलोच बरी करते असाय जेजू आज मागता तुझे दैवी सगळ्यात तुझ्या भुरग्यांचेर वतय तुझ्या रक्तान नितळ कर तुझी गुण जावची दैवी सगळ्यात आज वतय जेजू वतय जेजू वतय जेजू वतय जेजू वतय जेजू श्रमांतर मारिरा हालेलुया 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 आय कमांड यू माय नेम ऑफ जीसस या सगळ्याच्या हुकम देवळा देवाच्या जीवे आणि क्रिया सगळं वाईट आता सगळं प्राप्त जाऊ देवळा देवसराच्या काळोखाच्या अंतर सगळं वाईट संगता जेजू सोडव देवळा जेजू सोडव देवळा जेजू सोडव देवळा प्रेज Lord, glory, worship Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. म्हज्या मगाच्यो ल्हानशी काणी देवाचे उतार आमच्या जिविताची गणिता आमी तिनी विशयां नियाळया आयचो सोमारचो दीस तूं आशिर्वाद बेसोन जावं दी विशेष करून जावं ह्याच प्रेस्तरा मगाच्यो आमच्या ह्या यूट्यूब चॅनला 5 वर्सां जाली ह्या जुलयाक 5 वर्सांनी लोकांच्या जिवितांत एक बदलावण जाला देवाचे उतार तुमकां प्राप्त जाला आमी न्ही ओनली देवाचे उतार तुमकां बदलिला त्या खातीर ह्याच प्रेस्तरा सांजे 7 वरार सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इस्ट 7 to 7:45 कोंकणी मिस 7:45 to 8:30 विशेष थँक्स गिविंग एडोरेशन मागीर ह्या वर्सा जमत आसचेना येवच्या वर्सा आनी जमत त्या खातीर ह्या 5 वर्सां देवान तो कितेंय बरेपण लाभला वयस जाला बरे अप्रुवाची टेस्टिमनी बरोवन घेवन ये आनी प्रत्येक तर आमी दवरता हें बॉक्स त्या बॉक्सान टेस्टिमनी घाल तुजी त्या खातीर तुमकां जाणकला बॉम्बे आसता आपण जावन आसा म्हज्या मोगच्या आपण आमी येदो मातशें आपोवंक ना ह्या 5 वर्सां पयले फुडें आपयता हांव देव तुमकां व्हरता आशिर्वादांनी बेसावांनी कृपेनी बरोवन दी परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड इकली पण आपली टेस्टमनी दिवंक आशेता ते इस्रायल वचूंक म्हण ट्राय करनासली त्या टायमार तिका अनमॅरीड सर्टिफिकेट जाय आसले ते सर्टिफिकेट करूंक घाल्ले मात्र ते सर्टिफिकेट कितले करूंक एक केल्यार ते जायनातले त्या टायमार तिणें डिव्हामसी पंगडा पिटिशन घाल्ले तिका देवाचे उतर जावन जॉन चॅप्टर 14:14 तुमी कितेंय म्हजे नांवी मागशात जाल्यार हांव ते तुमकां दितालो हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आनी दनपारां 4 टायमार ती भक्तीपणान मागून आसली आतां तिचे ते सर्टिफिकेट जाला येदे वडा जॉब केला धन्य देवाक ती काळजांतल्यान अर्घा दिता अर्घान तुका सुमया जेजू जगलाप तुका सुमया जेजू प्रेज द लॉर्ड एकलो भाव आपल्या मम्मीचे टेस्टमनी दिवंक आशेता तिच्या मम्मी कठीण दोळ्याचे दूख आसली आनी डॉक्टरान सांगले की तिच्या मम्मीक ऑपरेशन करीचें म्हूण सांगले त्या टायमार तिणें डिव्हामसी पंगडा पिटिशन घाल्ले तांकां देवाचे उतार दिले ते वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करनासली आपल्या आवयकी रिपीट करूंक सांगताली आनी सकाळीचे दनपाराच्या मागण्या टायमार ती कंटिन्युअसली वांटेली घेवन आसली आनी दनपाराच्या आराधना टायमार ती कंटिन्युअसली देवा लागीं मागून आसली आतां ऑपरेशन करिनासतना तिच्या आवयच्या दोळ्याचो दुखना पयस जाला हे देवडा जॉब केल्या धन्य देवाक ती काळजांतल्यान अर्घा दितात अर्घान तुका सुमया जेजू जगलाप तुका सुमया जेजू प्रेज द लॉर्ड एकली भयण आपल्या पतीचे साक्ष दिवंक आशेता तिच्या पतीक युरिन इन्फेक्शन जावन आसले त्या टायमार तिणें डिव्हामसी पंगडा पिटिशन घाल्ले तिका कितले वखद केले ते घूण जायनातले त्या टायमार तिका देवाचे उतर जावन साम चॅप्टर 121 वर्ड 7 सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करून सुरू केले आनी सकाळीच्या दनपाराच्या मागण्या टायमार तिणें भक्तीपणान मागून सुरू केले आतां तुजो घोवाचो रिपोर्ट नॉर्मल आयला येदे वडा
जप केले धन्य देवाक ती काळ जातान अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमे जेजू, गुलाब तुका सुमे जेजू. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या मामाची साक्ष दिवंक शेता. तिचो माव सडनली एक बडे सीक पडलो. वॉमिटिंग स्टार्ट जाले. कितले वखद केले रावानातले. त्या टायमार तिने डिवाइन मर्सी पंगडा पिटिशन घाल्ले. तिका देवाचे उतर जावन साम चॅप्टर 30:2 सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. हे वर्ड ऑफ गॉड ती कंटिन्युअसली रिपीट करून सुरू केले आनी आपल्या कुटुंबदाराच्यांगी रिपीट करून सांगा लागली. आनी दनपाराच्या आराधना टायमार ती कंटिन्युअसली देवा लागीं मागून सुरू केले. आता तिचो माव बरो जाला. येदो वडा जप केला धन्य देवाक ती काळ जातान अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमे जेजू, गुलाब तुका सुमे जेजू.